सेलिब्रेशन टाळ्यांचा गजर जाऊनी महिलांनी केलेल्या ह्या उत्स्फूर्त सोहळ्यात कळकळीचा असो सहभाग तुमचा असो. थँक्यू सो मच. आयज आमच्या पेडण्यान सेल्फ हेल्प ग्रुप आयज आमच्यांनी गणेश चतुर्थीची हांगा बाजार मांडलेलो आसा आनी त्या इनॉग्रेशनाक हांगा उपस्थित आसलेले आमच्या म्युनिसिपालिटीचे काउन्सिलर्स ZP आमच्या कारवारच्या बांद्र्याचे तशेंच आमचे सगळी महिला सगळ्यांची नांवां घेयना तशेंच आमच्या आयज हांगा बाजार मांडलेलो आसा हो आमच्या पेडण्या तालुक्याचो आसा जे आयज आमच्या पेडण्या तालुक्याचे आमच्या दीत हो पावोंक ना जाल्ल्या कारणान ताका लागून आयज सगळी हांगासर महिला आमच्या बांद्र्याची आनी आमच्या पेडण्याची आसा. हांव तांकां खऱ्यांनीच मनाक आजून पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन करता कित्याक जे आयज तेंच्यांनी आपली खऱ्यांनीच जी मेहनत जे इतल्या दिसांनी तेंच्यांनी मेहनत करून आयज हे आपल्या स्वताच्या हातीन जे हांगासर पदार्थ हाडलेले आसात जे आमच्या चवथीक आमी सदांच घरा करतात हे पदार्थ आयज ते हांगासर विक्री करपाक हांगासर हाडलेले आसात आनी खूब बरें दिसता जी महिला मंडळ जी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हे फुडें सरतात तेन्ना खंय तरी हे दिसता कितें एक सदांच म्हणटाले कितें दादलोच कमोवंक शकता म्हणून सदांच म्हणटाले पूण ना आतांच्या जमान्यान म्हाका दिसता जी महिला खूब फुडें सरलेली आसा आनी तेंच्यांनी खऱ्यांनीच आपले स्वता हे दाखयल्लें आसा. आयज हांव तुमकां म्हणना कितें आयज हे स्वता हातीन करता ते बाकीचे पदार्थ आनी तशेंच खुबशे ते म्हाका हँडलूम्सूय बी हँडलूम्स ते हातीनूय खुबश्यो साडयो म्हणनाका तशें आमच्या शॉल म्हणनाका खूब भाशेनी आमच्या महिला आयज आमच्या खूब हेतूनी फुडें सरलेले आसा कित्याक जे आयज आमच्या BJP सरकार जे आमचो डायनॅमीक CM आयज ह्यो खऱ्यांनीच बऱ्यान बऱ्यो ह्यो स्किमी आमच्या सेंट्रलासून हाडटा आनी ज्यो आयज आमच्या स्किमी आमच्या जे आपले चूल हे आपल्या गांवाक सपोर्ट दिवपाक ते फुडें सरतात आनी ते खूब उमेद दिसता अशें तेंच्यांनी फुडें सरचें जे गव्हर्मेंट आयज तुमकां इतलो सपोर्ट दिता त्या गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट घेवन ज्यो स्किमी घेवन तुमी फुडें सरचे आनी तुमकां कसलोय आदार सपोर्ट जाय जाल्यार मांद्र्याचो आमदार आसा तशेंच हांवूय हांगासर आहा जाल्यार तुमी कसल्या एका भिवपाची गरज ना. सदांच CM म्हणटा की हांव तुमकां सांगूंक सोदता तुमी कोणूच महिला मांद्र्या तशेंच पेडण्या दोनूय हेतून आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसतले दोनूय आमदार तशेंच तुमकां सांगूंक सोदता जे आयज तुमी करतात खूब उमेद दिसता अशेंच तुमी फुडें सरचे. जे आयज आमचो ब्रेस्तार आसा हांगासर आमच्या हांगासर ब्रेस्तारचो पेडण्यांनूय बाजार लागता पळोवंक गेल्यार खूब हांगासर महिलाय दिसता ज्यो आजयो दिसतात आमच्यो त्यो खूब फ्रूट्स हाडटात बाकीचे आपलो घाम गळोवन हे आपले कश्ट करतात आनी हे खऱ्यांनीच मेहनतीचे पयशे आनी तेंच्यांनी अशेंच मेहनत करीत रावपाचे आनी जे पळय सपोर्ट आसा गव्हर्मेंटा तर्फे तसोच म्हाज्या तर्फे तुमकां सदांच आसतलो तुमी अशीच फुडें सरची. आनी हांव जे पळय आयज तुमकां सगळ्या मांद्र्या तशेंच आमच्या पेडण्या सगळ्या लोकांक आव्हान करता जे आयज हांगासर 4 दीस तेंच्यांनी हो हांगासर स्टॉल्स लायिल्लो आसा ते सगळ्यांनी येवचे हांगासर आनी तेंचो जो स्वता आपूण करता तर तुमी तांकां उत्साह दाखोवचो कित्याक तुमी एक कितें ना जाल्यार कितें हांगासर जुनस घेवन वयचे जे गणपतीक जे चवथीक कितें तांकां हे लागता गणपतीक ते तेंच्यांनी हांगासर केल्ले आसा ते तुमी खऱ्यांनी पळोवचे आनी तेंचो एक हे वाडोवन दिवचो की जेन्ना पळय लोक येतले आनी जेन्ना लोकांचो बाजार हांगा भरतलो तेन्ना तांकां दिसतलें की आनीकूय फुडें सरपाचें. हो सपोर्ट तुमचो जावं सगळ्या लोकांचो जावं तो तुमी तांकां दिवचो. गव्हर्मेंटाचो आसा तसो MLAंचोय तांकां आसा तसो पब्लिकांचोय तांकां जावं तो तुमी तांकां दिवचो. हांव सगळ्यांक आमच्या तांकां आतां सांगलेलें आसा ते तशेंच आमच्या सरपंच मेंबर्स बाकीचे आमच्या ZP तशेंच आमचे
म्युन्सिपालिटीचे काउन्सिलर चेअरपर्सन सगळ्यांक तांकां सांगूंक सोदता तुमी सगळ्यांनी अशा लोकांक सांगचे आनी तेंचे जावन भरभराट जावचे जे आयज ह्यो गणपती तेंचो बऱ्यान बरो एक उत्सव बऱ्यान बरो जावचो इतलेंच सांगता. म्हाजी